Congress on Thursday expressed its happiness. The Chief Minister Pramod Sawant has admitted that the administration was not functioning properly. Here's the story. Congress was shouting for last many years that the administration had failed and there was no governance in the state. But BJP leaders and their allies never admitted it. Congress has pointed out the statement of new Chief Minister that he will streamline the administration within 7 days. नवीन मुख्यमंत्र्यान सांगले की ॲडमिनिस्ट्रेशन कॉलॅप्स जाल्लें आसा तें आपूण स्ट्रीमलायन करतलो. आपली प्रायोरिटी ही ॲडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रीमलायन करपाक आनी आपूण त्या 7 दिसां भितर आपलो एंटायर फोकस हो ॲडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रीमलायन करपाक आसतलो. हेजो अर्थ आमी गेले वर्सभर बोवाळ मारताले ते नवीन मुख्यमंत्र्यान एक्सेप्ट केल्लें आसा. सो जे सगळे डिनायलाक आशिल्ले म्हणजे परत परत फट उलोवपाचे प्रयत्न करताले, मुख्यमंत्र्याच्या एक स्टेटमेंटान आयज तांकां सगळ्यांक एक्सपोज केल्ले आसात. जे मंत्री परत परत उलयताले कारण मंत्र्यांची सगळी स्टेटमेंटां बदलत आसतालीं. फायल पास जावन तेन्ना ॲडमिनिस्ट्रेशन कॉलॅप्स, ब्युरोक्रेट चलयतात. फायल पास जातकर मागीर म्हणटाले सगळें सुरळीत चलता, सगळें बरें चल्लां. सो परत तुमचे मार्फत सगळ्यांक हांव याद करून दिवपाक सोदतां की जें सुरळीत चलना आशिल्लें हें आयज नवीन मुख्यमंत्र्यान ताबो घेतले त्या बरोबर मान्य केलें. ॲडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रीमलायन करपाचें आनी मुखाल्ले 7 दीस आपूण हे सगळें जाग्यार घालतलो. म्हणजेच ह्यो सगळ्यो गजाली जाग्यार नाशिल्ल्यो म्हणून तो ते जाग्यार घालता. म्हणून तेच्या हांव ताणें सगळे हांकां मिनिस्टरांक फट ठरयले, BJPच्या लिडरांक फट ठरयले आनी तो खरें तें उलयलें म्हणून तेजें पयले स्टेटमेंटाक हांव अभिनंदन करतां की जें सरकारान कितें रॉंग केल्लें आसा तितून गडबडी जाल्ल्यो आसा सगळ्यो त्यो सगळें रॉंग आसा तें तूं रायट करपाक वचनाका. ऑन द कॉन्ट्री तूं लोकां मुखार दवर खंयच्यो खंयच्यो गजाली रॉंग जाल्ल्यो आसा आनी खंयच्याच गजालीन तूं पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल ज्यो डिसिजन ऑलरेडी मेजर डिसिजन जाल्ल्यो आसात ते पोस्ट फॅक्टो अप्रुवलाच्या नांवान तूं तें गुंडाळपाचो प्रयत्न करनाका. आमी प्रत्येक गजाल आमी पयलीं सांगलेलें आमी स्क्रुटिनी करतले. आमी डॉक्युमेंट ऑलरेडी मागलेले आसा, आमकां मेळना खुबशे, पूण आमी जेन्ना जेन्ना आमचे नजरेन येतल्यो त्यो त्यो हें करतले. तूं जर त्या हितूंक हें जाल्यार आमकां फोर्सफुली तुकाय त्या हितूंक इनवॉल्व करपाक पडटलो. Congress has also criticized appointment of 2 deputy chief ministers. Watch. तुमचो हो सगळो व्यवहार करपाक तुमकां सगळे तांकां तुमची पॉलिटिकल पावर तुमचे कडेन दवरपाक तुमकां 2 डेप्युटी CM दिवपाक शकतात. पूण जेन्ना गोंयांक एक डेप्युटी CMची गरज आशिल्ली तेन्ना तुमी गोंयचेर अन्याय केलो. A video journalist Irshad Sheikh in Panaji.